social workers from Margao, Chirag Naik and Prabhav Naik have strongly opposed the proposed 3.96 crore rupees redevelopment of the municipal garden in Margao. They said that the garden is a public asset and should not be replaced with a two-story structure. Warning of agitation, Chirag said he will begin a hunger strike from Friday if the project is not withdrawn. Prabhav Naik said that the MMC is demolishing a holy place where Ganesh idol is placed during Chaturthi. हांव आतां मडगांव म्युनिसिपालिटीच्या गार्डनान आसा आनी तुमकां सगळ्यांक सांगपाक सोदता की गव्हर्मेंटान ह्या जाग्यार एक टू स्टोरेज स्ट्रक्चर प्रपोज केल्लें आसा ज्याचो कॉस्ट 4 कोटी रुपया. हे गार्डन सरकाराचें जावं हो पार्ट म्युनिसिपालिटीच्या हातान आसा हो पार्ट फॉरेस्टाच्या हातान, पूण हे गार्डन मडगांवकाराचें हें आमी डेमोलिश करपाक दिवचें ना. आनी ताजे वयर तर ही बिल्डींग टू स्टोरेज स्ट्रक्चर तर बांदपाक आमी दिवचेच ना. गार्डनाची परिस्थिती पळया पळय, समज जर गेटीक हात लायलो कळम लागता, सगळी कारंजी बंद पडल्या, हांगा नाका जाल्ले धंदे जातात आनी मेंटेनन्स पळया. ताजे भायर तांकां गव्हर्मेंटा कडेन हांगा टू स्टोरेज स्ट्रक्चर जाय. हांव फालच्यान हांगा बसतलो, हंगर स्ट्रायकाक बसतलो, लोकांक आपोवचो ना, हांव एकटो बसतलो जितले पर्यंत म्हाका सारकें कळना की हांगा कितें येता. आनी हें तर आमी करपाक दिवचेच ना, हें स्ट्रक्चर मोडपाक दिवचें ना आनी हांगा टू स्टोरेज स्ट्रक्चर 4 कोटीचें बांदपाक दिवचें ना. पयलीं गार्डन सांबाळात, हांगा झाडां ताजो मेंटेनन्स करा. हांगा टॉयलेट परिस्थिती पळया थंय, आनी हांवें आयकलां की आनी खंय तरी बिल्डींग येता खंय स्टाफ क्वॉर्टर्स म्हणून. हें कितें चल्लां पिशेपणां. गार्डन मडगांवकाराचें, आमी ह्या गार्डनान नाका जाल्ल्यो वस्तू करपाक दिवच्यो ना. आनी म्हजे 2-3 डिमांड चड आसतले. फाल्यां हांव हांगा हंगर स्ट्रायकाक बसतलो, एकटोच बसतलो. हांगा रोकडा लेबर रावता, कोणाक तांची हिस्ट्री जॉग्राफी खबर ना. ते येता स्टेशना वयल्यान, सकाळ फुडें हांगा सोरो मारता, रातच्यो चोरयो करता, परत तांच्या वाठारान वचून रावता. 100 ते 150 लोक रावता हांगा. 20 वळखीचे अशे तशे 100 एवरीडे चेंज जाता. पाऱ्यार पळया रातचे हो एक हें जाला, लॉजींग ग्रावंड जाला. हें जर पळयलें हांगा आनी हें मेंटेनन्स पळया सगळ्यांनी. हांगा आनी आतां तुमी 4 कोटीचें स्ट्रक्चर बांदता कित्या खातीर? कितें रेस्टॉरंट करता हांगा पार्किंग ना पयलींच. हांगा आनी मडगांवकारांक सिवरेज, गार्बेज, प्लास्टीक डिस्पोजल, हांगा ट्रॅफीक सगळे इश्यू आसा. आनी ताजे भायर आनी हें आनी अडंबर हाडून दवरता तुमी. आमी आयकुचें ना. हांव आतांच सांगता, फालच्यान 8 हांव हांगा हंगर स्ट्रायकाक बसतलो जितले पर्यंत म्हाका थोड्यो गोश्टी कळना. आज हांव मडगांव गार्डनान उबो आसा. एक असो पवित्र जागो ज्या जाग्याचेर मडगांव म्युनिसिपालिटीचे स्टाफ जे मडगांव निवळ दवरपाक आमकां मदत करता, ते मागीर सॅनिटरी स्टाफ आसूं, ना जाल्यार गटर साफ करपी लोक आसूं, ना जाल्यार गार्बेज कलेक्ट करपी लोक आसूं, ना तांचो स्टाफ आसूं म्युनिसिपालिटीचो, ते हांगा फाटल्या 35 वर्सां जालीं ह्या जाग्याचेर गणपती पुजतात. आनी शेकड्यांनी लोक हांगा प्रत्येक वर्सा गणपतीक पांय पडपाक येता, तांचो आशिर्वाद घेवपाक येता. हांवूय वार्षिक न चुकता हांगा तांचो गणपती बाप्पाचो आशिर्वाद घेवपाक येता. आतां मडगांवचो जो हो डिफेक्टेड आमदार टर्न PWD मिनिस्टर आसा, ताणें पयलीं गणपतीच्या नांवाचेर, सार्वजनीक गणेशोत्सव मंडळाच्या नांवाचेर 75 लाख रुपयाचो पेंडल स्कॅन्डल केलो. मागीर आख्या ज्या जाग्याचेर गणपतीचें देवूळ येता थंय तो चिकन, मटन आनी बियरी विकपाचे ताजे भायर गाडे हाडपाक सोदता. आनी आतां आयकल्ल्या प्रमाणे ह्या पवित्र जाग्याचेर हो जो स्ट्रक्चर जो आसा हांगा, ज्या जाग्याचेर आमी उबे आसा, ते डेमोलिश करून हांगा 2 स्टोरेड बिल्डींग काडपाक सोदता. आतां हांगा बिल्डिंगेन कितें येतलें तें खंयच स्पेसिफायड ना. फाल्यां हांगा बार एंड रेस्टॉरंटूय येवपाक शकता. आनी ज्या तरेन सध्या मडगांवची परिस्थिती जाल्या, हांगा फाल्यां डान्स बार पासून येवपाक शकता. हांव मडगांवकारा कडेन इतलेंच तांकां आश्वासन दिवपाक सोदता तुमकां की हो प्रोजेक्ट हांव हांगा येवपाक दिवपाचो ना. फाल्यां गरज पडल्यार आमी रस्त्यार येतले, मोठ्या संख्येन रस्त्यार येतले, प्रोटेस्टाक बसचें पडल्यार प्रोटेस्टाकूय बसतले, पूण हो प्रोजेक्ट आमी हांगा येवपाक दिवपाचो ना. ह्या गार्डनाचेर, मडगांवच्या गार्डनाचेर पयलो हक मडगांवकाराचो आसा. जो मडगांव जल्माक आयला, तो ह्या गार्डनान ल्हानपणान आपल्या आवय बापाय बरोबर केन्ना जाल्यार केन्ना पावलाच. आनी ह्या गार्डना बरोबर मडगांवकाराचो एक इमोशनल कनेक्ट आसा. आनी हो कनेक्ट काबार करपाचो हो प्रयत्न सध्या हांगा चल्ला, ते आमी जावपाक दिवपाचे ना. हांव सगळ्या मडगांवकारा कडेन मागता की ह्या लढायेन
आमकां सगळ्यांक बरोबर मेळून झगडची पडटली, एक आवाज करून झगडची पडटली. हांव सगळ्यां कडेन हात जोडून विनंती करता की ह्या लढायेंत तुमी आमकां सपोर्ट करचो. Like, subscribe, and get notified.